एक जोडे म्हजे लगे आयले. फादर ती स्त्री म्हणटा फादर म्हज्या दादल्या खातीर मागा. कित्याक तो ऑनलायन गेमांत एडिक्ट जाला. ऑनलायन गेमांत एडिक्ट जाला. रम्मी आनी सांबाळाचे पयशे पुरा तो सगळे ह्या ऑनलायन गेमाक घालता. पुरा पयशे. मात्र न्ही इतले रीण करून घाला फादर आमचे फ्लॅट इकल्यार ती रीण भरूंक जायना. उपरांत ताच्या खर्चाक म्हयन्याक 1,500 रुपये हांवें म्हज्या सांबाळांतले दिचे. पळय म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो ताका भुरगीं आसात. दोगा जाणां काम करतात. वो ऑनलायन गेम करून पुरा उगडयता आनी बायलेन गोडलेल्या त्या पयशांत ती 1,500 आपणाक खर्चाक हाडून घेता. खंय आसा विसवण? कसली विसवण? नासाची नासाची विसवण. देवाचें उतर जे कितें आमी आयकल्लें तें दिसपट्ट्या जिवितांत आमी रुताक करूंक शिकोवंक जाय. आनी देवाचें उतर कितें म्हणटा? देवाचें उतर म्हणटा पाड कितें आसा तें सांड, खोटेपण कितें आसा तें पयस कर, बरें कितें आसा तें वीस, बरें कितें आसा बरेंपण कितें आसा तें रुताक कर. आमी मार्केटीक गेल्यार रांदवेच्या मार्केटीक गेल्यार कितें करता आमी? बऱ्यांतली बरी रांदोय न्ही गे, फ्रेश फ्रुट्स म्हणटा, फ्रेश वेजिटेबल म्हणटा न्ही, बऱ्यांतली बरी विणता. टोमेटा जावं काय इल्लेशे मोव आसा काय इल्लोसो कातरो पडला तेंका पयस दवरता. तशेंच फ्रुट्साच्या अंगडी गेल्या जाल्यार न्ही गे, फळांच्या अंगडी गेल्या जाल्यार बऱ्यांतली बरी चितुरल्यो, बऱ्यांतली बरी एप्पलां, बऱ्यांतली बरी मोसंबी न्ही गे बरें विंचता आमी. जर तर तांणी गेल्यार पाडांतली काण आमी पाटीन दवरता न्ही गे. मासलेच्या मार्केटीक गेल्यार सायब रे मीन एड्डे पाडले म्हणटा न्ही गे. बुडची बुडची इर पाडून पडची म्हळ्यार ताचेर आमकां विस्वास ना. वो मुखार वयर बरो आसल्यो दवरता आनी वयर घालतना तोट्यान भरतना कितें करता? भितरले कुसुल्ले आंत पिंत भायर आयिल्ले घालता. देखून बरी हुशारात. देखून मासली हाडच्यांत दादले मनीस हुशार की बायल मनशां हुशार? हां अब्बा हातून हुशार आहात ती म्हळ्यार राबाक. कित्याक बायल मनशां हुशार? रांदची ताणी ते न्ही गे, रांदची ताणी सुटी करची ताणी उडास दवरा मासली हाडची हांव हुशार. न्ही मासली हाडच्यांत बायल मनशां हुशार. कितेंय जावन दी ती कशेंय म्हणी कर काले म्हणी कर तीन तिसून घालतात न्ही गे. आमी आत घाल्यार आमच्या हाताच्या मुट्ट्यांक घालतात मापली मार. तुमी आत घाल्यार कांय म्हणना तूं गोत रावतात बाय मारता इप्पाड म्हूण. म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो पळया आमी हांगासर बऱ्यांतले बरें विसूंक प्रयत्न करता न्ही गे. मासाच्या अंगडी गेल्यार म्हणटा हांव आड नाका मासुत्त जाय, ओब नाका कितें जाय मासुत्त जाय म्हणून सांगल्यार तो चारल्या म्हणोका म्हजे ते 2 मास पारें काड म्हणोका. म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो पळय आमकां बरें जाय, बऱ्यांतलें बरें जाय. आमी उस्तोर काडटनाय बऱ्यांतलें बरें उस्तोर न्ही गे. सगळें आमकां बरें जाय. पूण म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो तें म्हज्या फायद्याचें, संवसारी चिंतपाचें, संवसारी जिविताचें बरें विसूंक हांव फुडें सरता. पूण हांगासर विसवण करतना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमी बरें विसूंक आसा संवसारी जिविताक मात्र न्ही, संवसारी जिविता भायर एक जिवीत आसा त्या जिविताची विसवण करूंक आसा म्हणलें आमी विसरूंक नजो. कळ्ळें? आयच्या पयल्या वचपांत भोव अपुर्बायन द्वितीय पुस्तक म्हणटा पळय आज तुजे मुखार हांव जिवीत आनी मरण दवरता. जिवीत आनी मरण तुजे मुखार हांव दवरता. सूख आनी दूख तुजे मुखार हांव दवरता. खंयचें तुका जाय विसरून काड. जिवीत या मरण तुमकां खंयचें जाय? जिवीत जाय की मरण जाय? मरण गे.
तुमचो ताळो ऐकताना सकडाकी मरण जाय वेले रोखता पळया निंगे त्या बोकऱ्यांक ती खचा खचा करच्या पयलें कुडान घालतात तशें असतात तशेंच आसात की तुमी ना न्ही तुमकां जिवीत जाय की मरण जाय जिवीत जाल्यार जिवीत जीव आसलेले न्ही जिवीत म्हणा जाय तुमकां जिवीत जाय की मरण जाय जिवीत जाय की मरण जाय हात उबार जिवीत जाय की मरण जाय जिवीत सुख जाय की दूख जाय आ सुक्का कोरी सुक्का गी सुख जाय की दूख जाय आ सुख वो पानपट जाय मागीर मीस जाल्या उपरांत म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां सूख जाय म्हणटा आमी न्ही गे देखून सुखा फाटल्यान धांवता सुखा फाटल्यान धांवता सूख खंय तावन मेळटा सूख कशें मेळटा आ कशें सूख मेळचें भूक लागल्या पोट भरून जेवी जाय पोट भरून जेवी जाय जेवल्या उपरांत निट्टी न्हिद जाय कशें करून बोलतात गे भितर कश्टा फाटल्यान दूख आसा की सूख आसा कश्टा फाटल्यान दूख आसा की सूख आसा दूख आसा एकलो मनीस एक गेम विन जाता एक मॅच विन जाता बेश्टेन बसून विन जाता गे एकलो CA पास जाता बेश्टेन बसून पास जाता गे एकलो एग्जामान डिस्टिंक्शन काडटा बरें रँक काडटा बसून काडटात गे ना तुका सूख जाय जाल्यार ताच्या फाटल्यान दूख आसा देखून तुज्या मुखार सूख आनी दूख आसा खंयचें दिसताय बळें सूख आनी दूख म्हणटा ती न्ही गे सुखान तशें दुखान बरें जिवन आसा हितून व्हेरी गूड सूख आनी दूख रोसलोलो तोसू सांबाळता सदां सूख आनी दूख दोनी आमी विसूंक जाय हांगासर पळया सूख आनी दूख कित्याक म्हटल्यार सूख मेळचें जाल्यार आमी कश्ट काडूंक आसा घाम पिळूंक आसा माती मुड्डूंक आसा मेटां काडूंक आसात आनी ताच्या मुखार मात्र आमी सूख जोडूंक शकतले हांव पूण थोडे फावटी विसरल्यार मात जाप तिची नातल्यार बी घालता थोड्या उलयनाका आतां पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देवाचें उतर कितें म्हणटा देवाचें उतर म्हणटा तूं विसवण काडटाना विसवण करतना कितें करी जाय तुवें खरी विसवण करी जाय कितें करी जिवीत दिता ती विसवण देखून तुज्या मुखार आज जिवीत आनी मरण खंयचें जाय जिवीत म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पळया देखून आज पळया उत्पत्ती पुस्तकांत आमी पळयता आदाम आनी एवेक देवान जिवीत आनी मरण दवरलें जिवीत आनी मरण कितें विसलें आदाम आनी एवेन मरण विसलें मरण आज म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देवाचें उतर आयच्या सुवार्तेन म्हणटा जो आपलो जीव वाचोंक सोदता तो आपलो जीव निजायकी होगडायता आदाम आनी एवेन जीव वाचोंक सोदलो वाचोंक ती देवा बरी जावंक आशिल्ली जाणवाय जोडूंक आशिल्ली पळया पूण कितें जालें जीव वाचोंक सोदली ताणी मरणाक पांय तेंकलो म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो थोडे फावटी आमच्या जिवितांत अशें घडटा आमकां जिवीत जाय आमकां सूख जाय देखून आमी सुखा फाटल्यान धांवता सुखा फाटल्यांतलें जिवीत जिवंक आशेता देखून हांगासर संवसारी कुशलायेचें संवसारी सुखाचें जिवीत जिवंक फुडें सरता आसतना कितें जाता आमी बरी विसवण करना खोटी विसवण करता खोटी विसवण एकलो म्हजे लागीं आयलो आनी म्हणलो फादर म्हजे लागीं इल्लेशे पयशे आसात कितें करचें म्हूण करतना हांवें एकावंटांत दवरल्यात पण हांवें चिंतचें तें एक फायनान्स आसा फायनान्सांत घालचें म्हूण चिंतलां हांवें म्हळें फायनान्साचो वहिवाट तुका नाका कळ्ळें गी तूं एक काम कर तूं तो पयसो FD कर नातल्यार कांय इल्लेशें रियल एस्टेट बिजनेस कर ना इल्लेशें शेअर मार्केटीक घाल पूण तूं फायनान्साक घालना ना फादर 20% वाड दिता म्हळ्यार आनी म्हळें तें ऑफिशियली आसा की ना बस सकडांनी मस्त घाला हांव घालता
हांवें म्हणलें बरें न्ही विसवण तुजी. आनी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो त्या मनशान त्या फायनान्सा पयशे गेले, एका म्हयन्याची वाड मेळ्ळी, उपरांत सुंबे जाले. मेळूंक गुर्तना तो मनीस खंय गेला गुर्तना, आतां खबर आसा तो मनीस जिवंत ना, फायनान्स चलयतलो, पयशे गेले. आतां रुदान करून आसा, क्षणीक सुख, थोडो फायदो आसले सगळे उगडावन बसले. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमची विसवण सारकी जावंक जाय. सुखा खातीर संवसारा फाटल्यान धांवचें न्ही. सुखा फाटल्यान दूख आसा म्हणलें समज जाय आनी खरी विसवण करच्याक आमी मेटांक काडूंक जाय. एक जोडे म्हजे लागीं आयलें. फादर, ती स्त्री म्हणटा फादर म्हज्या दादल्या खातीर मागा. कित्याक? तो ऑनलायन गेमांत एडिक्ट जाला, ऑनलायन गेमांत एडिक्ट जाला, रम्मी. आनी सांबाळाचे पयशे पुरा तो सगळे ह्या ऑनलायन गेमाक घालता, पुरा पयशे. मात्र न्ही इतले रीण करून घाला फादर, आमचे फ्लॅट इकल्यारी ते रीण भरूंक जायना. उपरांत ताच्या खर्चाक म्हयन्याक 1,500 रुपये हांवें म्हज्या सांबाळांतले दिचे. पळय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, ताका भुरगीं आसात, दोगा जाणां काम करतात, वो ऑनलायन गेम करून पुरा उगडयता आनी बायलेन गोडलेल्या त्या पयशांत ती 1,500 आपणाक खर्चाक हाडून घेता. खंय आसा विसवण? कसली विसवण? नासाची विसवण. आज आमी हे रितीर जावन संवसारा पायक तेंगता, आमच्या समाजांत आमच्या कुटुंबांत जियेता. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, उडास दवरा. 2 संगतींच्यो विसवणी आसात. संवसारी जिविताची विसवण, सर्गीच्या जिविताची विसवण. तुजे मुखार अशी दरवटो आसा, तुजे मुखार रुंद दरवटो आसा. अशी दरवटो तुका खंय व्हरून पायतलो? अशी दरवटो तुमकां खंय व्हरून पायतलो? जिविताक व्हरून पायतलो, जिविताक. पूण रुंद मार्ग आसा तो तुमकां खंय व्हरून पायतलो? नासाच्या वाटे पायतलो. पूण आमी जायते जाण म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी रुंद दारवट येत विंचतांव, रुंद मार्ग विंचतांव, रुंद मार्ग विंचतांव. देखून पळया, आज एक लिफ्ट आसा आनी एक मेटां आसात. चडावत खंयच्यार वचोंक अशें येतात? लिफ्टार वचोंक अशें येतात. कांय बस आसा, पांय वाट आसा, आमी खंयच्या वाटेन चलोवंक अशें येतां? बसाच्या वाटेन चलोवंक अशें येतां. पळया न्ही गे पळय गे. देखून आज मनशांक पिडा चड जाल्या, पिडा चड जाल्या. कित्याक? मनीस अशी दरवट्यांतल्यान भितर सरना. आज मनशाक रुंद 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 मारूंक जाय. कारकोळतन कोडयाळ येता रोंगरून, अरे आनी तो 4 वर्सांनी पावसो ना. आमकां रुंद गेल्ले येतले पावना. पूण आमचें जिवीत मात्र कश्टांचेंच, कश्टांचेंच. देखून विसवण करतना तुवें कसली विसवण करूंक जाय? अशी दरवट्यांची तुवें विसवण काडली जाल्यार तुवें मेटां तेंगतना, फुडें वेताना, तो अनुभव जाताना तूं निराशी जायनाय, तूं कंतिश्ट जायनाय. कित्याक? अशी दरवट्यांतल्यान चलोवन तुका संवय आसा. आधुनीक काळाच्या भुरग्यांक कश्ट म्हळ्यार कितें कोत्ता आसा? चडावत ना. आमकां कळीत आसलें कश्ट म्हळ्यार कितें, गरे म्हळ्यार कितें, भिकणां म्हळ्यार कितें न्ही. भिंडाच्या अंकरेची सार म्हळ्यार कितें? तंत्री आसा पळय, तंत्रेची चटणी म्हळ्यार कशें, कारण्याची चटणी म्हळ्यार कशें आमकां कळीत आसलें. कळ्ळें गे. कणगेची पाळां खावनी गोत्त आसात न्ही, एक पूण पेज जेवनी गोत्त आसा आमकां. कोलवाच्या पक्क्यान रावनी गोत्त आसा, नाळ्याच्या पक्क्यान रावनी गोत्त आसा. सुडेतीचे मांद्रे सोडून न्हिदोनी गोत्त आसा, कटल्या न्हिदोनी गोत्त आसा आमकां. बागोवन वस्तूर धुवंक गोत्त आसा, वॉशिंग मशीन घालूंक गोत्त आसा. लाटाचें उदक उडोवंक गोत्त आसा, पंप चालू करूंक गोत्त आसा. कोरंग्यान उदक शिंपोवंक गोत्त आसा आनी स्प्रिंकलराचें उदक रन करूंक कळीत आसा. चिमण्यान वासून बरोवंक कळीत आसा, लायट घालून वासून बरोवंक आमकां कळीत आसा. पांय वाटेन खाली पांयान चलोवंक कळीत आसा, शूज घालून चलोवंक आमकां कळीत आसा. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, जिविताचो अनुभव जर तर कश्ट मावंटीन तुजो जालो जाल्यार सारकी मागीर फुडें वेता आसतना ते कश्ट तुका कश्ट म्हूण भोगनात.
तू विसवण करतना खरी विसवण करू शकताय, जिविताची विसवण करू शकताय म्हणले सत देवाचे उतर आमकां दिता. देखून तुम्ही विसवण करताना संसाराची विसवण कर नाका, सर्गीच्या राजाची विसवण कर, बऱ्यापणाची विसवण कर, बऱ्यापणाची. तुझे मुखार आज आशीर्वाद आणि शिराप. खंयचे विनताय तूं? आशीर्वाद वा शिराप? तुझे मुखार हांव आशीर्वाद आनी शिराप दवरता. खंयचे विनताय? आशीर्वाद. कितें विनताय? अब्रामा मुखार देवान आशीर्वाद दवरलो आनी शिराप दवरलो. अब्रामान कितें विंचलें? आशीर्वाद. देखून जनांगाचो आशीर्वाद तो जालो, जनांगाचो. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, हांव एक आशीर्वाद जावन म्हज्या आवयच्या गर्भांत जल्मलो. आमी हर एकली एक आशीर्वाद, हो आशीर्वाद शिराप जावन आमी बदलूंक नजो म्हणले सत देवाचे उतर आमकां दिता. पूण आमच्या वायट विसवणे वरवीं, खोट्या विसवणे वरवीं आमी सुकन पडटा. आशीर्वाद जाल्ले आमी कितें जाता? शिराप जाता. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, पळया, ऑनलायन गेम, पब्बांत, क्लब्बांत पार्टी, आवय बापायक भुरग्यांक सांडून, बायले भुरग्यांक सांडून हॉटलांत, बारांत लेले बेबदे पडता मुसळ लोळचे, काम करनासतना असले पयशे जुगारी होगडावचे, असले वायट सवयांत वायट विसवण करना, जिविताच्या नासाच्या वाटे पावचे मस्त जाण आसात. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, तसल्यांक आयचे रेतीर आयचे देवाचे उतर म्हणटा, तुजी साल समकण सरकी करून घे, पाटी परतो. तुझी विसवण सरकी करून घे. देवाची उतर कितें म्हणटा म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो? पोरताना मी आयकल्ल्यान तावन, खरी विसवण कर, पातक सांड, खोटेपण सांड. तुझे मुखार जिवीत आनी मरण, जिवीत विंस. तुझे मुखार आशीर्वाद आनी शिराप, आशीर्वाद विंस. ह्या खोट्या संगती पयस कर. आज हांव रेतीर जिवंक येता आसतना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, जायती विसवण करूंक आसतली. संवसाराची विसवण, सरकीची विसवण करूंक आसतली. ह्या वेळार हांवें खरी विसवण करूंक जाय. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमी हर एक विसवण करच्या पयलें दोळे धांपोवन सोम्या लागी मागा. सोम्या, म्हज्या मुखार आशीर्वाद आसा, म्हज्या मुखार शिराप आसा, खंयच्या विसव म्हाका उजवाड दी. पवित्र आत्म्या, तुजो उजवाड म्हजेर फांकय म्हणून मागा. आनी पवित्र आत्मा तुमकां वाट दाखोवन दितलो आनी तुमकां आशीर्वाद विसूंक लायतलो. हर एक जिवीत आनी मरण तुज्या मुखार आसता आसतना सोम्याचो उडास काड, सोम्याची कृपा माग. सोम्या, मरण आनी जिवीत म्हज्या मुखार आसा, खंयच्या विसव. पवित्र आत्म्या, म्हज्या मतीक उजवाड दी आनी हांवें जिवीत विसोवंक आदार दी म्हणो. आनी खंडीत तुमी जिवीत विसतल्यात, तुमी जियेतल्यात, हेरांकी जिवंक दितल्यात.